Hello and welcome to Herald TV News at 3 with me, Tasleem. Goa government suffered a double blow on Panchayat elections in Supreme Court and High Court on Wednesday. The Goa government's appeal in Supreme Court challenging the High Court order to hold Panchayat elections by August 10th was dismissed. High Court of Bombay at Goa on Wednesday rejected the petition of the Goa government that sought OBC reservation for upcoming Panchayat polls. With this, the government has lost all options for postponing Panchayat polls. The Goa government's appeal in Supreme Court challenging the High Court order to hold Panchayat elections by August 10th was dismissed. Government had approached the Supreme Court over High Court's order to conduct Panchayat elections by 10th August. Also, the High Court of Bombay at Goa rejected Goa government's petition that sought OBC reservation for upcoming Panchayat polls. We will tell the people that this is the way the government has treated you. तुम OBC म्हणतात, फायदो घेतात, इलेक्शन टायमार वोट मागूंक येतात आणि लास्ट तुम उडयतात भायर. See, that's a matter of touch and go. Whether Supreme Court will intervene, whether Supreme Court will reconsider its earlier decision. That thing decision dila. If you don't have the data, you go ahead without the reservation. So what is the special circumstance? And Goa is not such a big state which has got so many village panchayats like large states. Understanding that? आज तो पळय पोस्टपोनमेंट मागले पेटिशनो मेन्शन केल ना बॉर्डर तूं अर्जन्सी आसा जाल्यार ती मेन्शन करपाची बेगीन घेवपाची त्यो रावपा जायना लास्ट डेट पावता तेन्ना सांगपाक पडटा आमकां आज जायना म्हणून somebody will have to be hauled up if he defies this order of the High Court. Okay, so overall सर पळयत जाल्यार ओबीसींचेर अन्याय जातलो ह्या इलेक्शनाचेर गॅरंटीड न्ही गॅरंटीड फकत दाखोवपा सोदले कोर्टा पासत जालें म्हणून कोर्टान न्ही State Election Commission and black and white and Boroila. We asked government for data. Government did not give us data. I sanglole that OBC not giving reservation was a two-pronged strategy. I felt one is deprive them so that you can get someone to file petition and extend corporate time. But when the State Election Commission and Sangla Sarkaran data due now, and that is why in compliance with the Supreme Court direction, they are proceeding with it. And after that, the government notifies everything and is ready for election. If High Court had allowed it, High Court had allowed then it will result in postponement of the elections. So therefore, it was but natural that any petition or any prayer to the High Court to give the reservation would amount to deferring election. Vibha Verma and Prasad Polji for Herald TV. Chief Minister Pramod Sawant released a list of successful projects during the last 10 years of BJP rule in Goa as the current Sawant-led 2.0 government completes 100 days on Wednesday. Sawant claimed that his government had carried out large-scale human and infrastructural development that Goa never witnessed before. The opposition disagreed. सिंहासन चढ़ते जाना, सब समाज के लिए साथ में आगे हैं बढ़ते जाना. ही जनसेवेची कृतज्ञ भावना मनात घेऊन म्हणजे सरकार आज 100 दीस पुराय करता. फाटले 100 दीस गोंयकारांच्या सेवे खातीर वेगवेगळे निर्णय घेतले. माझ्या वांगड्यांनी माझ्या बरोबर घट्टण ठामपणे म्हणजे सगळे वांगडी कॅबिनेटातले कलीग असतले किंवा माझे MLAs असतले. माझी पार्टी भारतीय जनता पार्टी ही सक्षमरित्या माझ्या फाटल्यात उभी रावली. त्याच खातीर म्हणजे कणखररित्या निर्णय घेता असताना खंयच्याच बाबतीत न डगमगता गोंयच्या हितात समाजाच्या हितात आमी हे निर्णय घेवपाक शकले. आमी पळयता समाजाच्या दर एक घटकाच्या सबलीकरणा खातीर आमचे सरकार वेळच्या वेळी पावलां उखली दिल्ली आसा आनी याची सुरवात 2012 सालान मनोहरभाई पर्रीकर हांच्यांनी जैताची गूड उबारली आनी तेन्नाच्यान खऱ्या अर्थात गोंयच्या जनसेवेची सुरवात जाली. मुद्दामून तुम्ही काढून पळयात खऱ्या अर्थात जर लोक उपयोगी कामां ही सुरवात जर केन्ना जाल्या आसत मागीर ती दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजनेचे 500 रुपया वयल्यान डायरेक्ट 2000 रुपयाचेर व्हरूं किंवा आमच्या भयणीच्या लग्ना खातीर 1 लाख रुपया दिवपाची लाडली लक्ष्मी सारकी येवजण सुरवात करूं किंवा महागाई भत्तो म्हणून आमी सुरवात केल्ली गृह आधार योजना आसतली जेका 1500 रुपयान आमी सुरवात केली. ही जैताची गूड मनोहरभाई पर्रीकर हांच्यांनी सुरवात केली आणि ती सातत्यात 2012 पासून 2022 पर्यंत कंटिन्युअसली भारतीय जनता पार्टीचे सरकार फुडें व्हरत आसा.
म्हणजेच ह्युमन डेव्हलपमेंटाच्या बरोबर इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आमी जायते फावटी आनी कितलेशाच मोठ्या प्रमाणात केला ते सगळे जाण पळयता. आतांच आमी जी पयली बुकलेट जी पब्लीश केली ट्रान्सफॉर्मिंग द गोवा बाय द डबल इंजीन गव्हर्मेंट 2014 उपरांतचे सरकार जे मोदीजींचे सरकार केंद्रात आयलें खऱ्या अर्थात म्हणजे जितके प्रोजेक्ट आमी डबल इंजीन सरकारच्या सहकार्यात करपाक शकले, जावं तो मांडवीचो तिसरो पूल, जावं तो जुवारी वयलो दुसरो पूल, जावं तो नॅशनल हायवे फ्रॉम द पेडण्या पासून काणकोण पासून आणि काणकोणात बांदलेलो मनोहर पर्रीकर बायपास म्हणजे गालजीबाग, माशें आणि तळपण ह्या 3 न्हंयचेर एकूच पूल ज्या 1.5 वर लागताले वचपा खातीर 4 रस्त्या वयल्यान काणकोणा म्हणजे बाबा तकली हलयता, बाबा बरेचशे फावटी त्या रस्त्या वयल्यान ट्रॅव्हल करता, आज 4 मिनटांनी पावता. 4 मिनटांनी. I've come to see what is the thing, and I don't know whether this 100 days celebration is a felicitation for a farewell for anybody. पण 100 days सेलिब्रेशन बीन हे कॉन्सेप्ट सारको दिसता तुमकां? Well, if you look in history, even I think Napoleon celebrated 100 days of his rule. आयज खंय मुख्यमंत्री 100 दीस सेलिब्रेट करता आपल्या नवीन सरकाराचे 100 डेज ऑफ दीस गव्हर्मेंट. आता सेलिब्रेशन लोक कित्याक करतात, कितें अचीव केल्यार करतात न्ही. बाबा हांव एक 4 गोश्टी अचीव केल्यो, जशें मुख्यमंत्री सांगता पळय हें बरोवन दियात म्हणून तुमी, तशें म्हाजे मुख्यमंत्र्या कडेन चॅलेंज आसा. ह्या 100 दिसाचे 3 अचिवमेंट ताणें सरकारा समोर आमच्या समोर बरोवन दिवचे. रिपोर्ट कार्ड दिसले. हय, सो तें बरोवन दिवचें. आतां 100 दीस जाले सरकारान, ह्या 100 दिसान हे 100 दिसाचे रस्ते व्हांवून गेले पयल्या पावसान. आतां हे रस्ते व्हांवता ते सेलिब्रेशन हे सरकार करता काय? दुसरें हायवे नवीन केल्ले पळय ते पयल्या पावसान व्हांवून गेले. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा धारगळे बीन ते हायवे व्हांवून गेले, रस्त्या पोंदल्यान उदक व्हांवता, थंय सबवे बुडल्या. ह्या गोश्टीचें सेलिब्रेशन सरकार करता काय कितें? लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन 100 दिसान कितें जालें सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा. 2 गुडके केल्ले बॉडीज गोंयान मेळटा, खंय ना खंय मर्डर्स मेळटा, सगळें लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन पाड जाल्लें आसा गोंयान. ह्या गोश्टीचें सेलिब्रेशन करता काय कितें? फाटले 100 दीस सोशल सेक्युरिटी स्कीम ज्यो आसा तेज्या अंडर लोकांक पयशे मेळूंक जाय आशिल्ले, गृह आधार आनी कसले पयशे हे लोकांक दिना. हे दिना त्या गोश्टीचें सेलिब्रेशन सरकार करता काय कितें? आमकां सांगिल्लें इलेक्शनाक प्रत्येक घराक 3 सिलिंडर मेळटले म्हणून, ते चेंज तेंच्यांनी केले आनी मागीर अणपाले फक्त APLाक मेळटले म्हणून. म्हणजे ही फटिंगपणां करतात, तेजें सेलिब्रेशन सरकार करता काय कितें? तेच्या नंतर गोंयकारांक खरें म्हटल्यार शेम, लजेची गजाल म्हणटात ती नॅशनल गेम्स गोंयांतल्यान काडून तेंच्यांनी गुजराताक व्हेली. हे शेम सेलिब्रेट गोंयकार हे सरकार करता काय कितें? आतां पंचायत इलेक्शनान OBCचो तेंच्यांनी खरो म्हटल्यार घात केलो. OBC समाजाचो तांकां रिजर्वेशन दिना आसतना 10 वर्सां तुमी कांयच केलें ना. ट्रिपल टेस्ट जी आसता ती 10 वर्सांन करूंक जाय आशिल्ली, 10 वर्सांन तुमी करूं ना. आनी आज ह्या OBCचो घात करतात, त्या घाताचो सेलिब्रेशन हे सरकार करता काय कितें? The price of 14.2 kg LPG domestic cylinder has gone up by rupees 50 from 6 July. The price of 5 kg domestic cylinder has gone up by rupees 18. However, the price of 19 kg commercial cylinder has decreased by rupees 8.50. The price of 14.2 kg LPG domestic cylinder has gone up by rupees 50 from 6 July. The price of 19 kg commercial cylinder has decreased by rupees 8.50. Bureau Report, Herald TV. Goa Cabinet on Wednesday decided to set up a tertiary care centre at Goa Medical College at the cost of rupees 247 crore. The meeting also decided to host the Under-22 World Cup and decided to approve amendments to the Goa Startup Policy and IT Policy. Listen in. Goa government to set up tertiary care center at Goa Medical College. The cabinet meeting also decided to host the Under-22 World Cup. Next prospective approval for the construction of the work of the tertiary care center, TCCC for the Goa Medical College, to HSCC Limited for company. It is approximately project of the 247 crores of rupees. 247 crores. Tertiary care center. Amendment to the Goa Startup Policy 2021 and IT Policy 2018. The दोन्ही policy amendment आणला. And then Goa Fiscal Responsibility and Budget Management Bill took place in the Assembly. Appointment of the personal staff relaxation. Prasad Polji for Herald TV.
People are flocking to Harihareshwar Mahadev temple at Parse since they claim that no matter how much it rains, never in the history of the temple has the flood water gone above the Nandi and the Linga. Water flows near the temple from the hills and even from Tuve. People are flocking to Harihareshwar Mahadev temple at Parse. They claim that the Nandi and the Linga never go below the water, no matter how much it rains. आम्ही आता हांगा इतली वर्सां पळयतात की उदक चडटा पावसाचे इतले 2-3 दीस उदक जाता आनी जेन्ना जेन्ना हांगा देवळा कडेन आमचें उदक वयर येता न्हू शंकराचें जें लिंग आहा तेच्या कडेन तोंडा कडेन जेन्ना पावता न्हू लिंगाच्या वयर माथ्यार तेन्ना ऑटोमॅटीक पावस कमी जाता आणि वयर अशें अजिबात म्हणजे क्रॉस करिना म्हणटा तो लिंगा वयर केन्नाच करूंक ना करिना आमी आतां पळयतात इतली वर्सां आमी आतां बुडाना आमी आतां इतले वर्सां सत्व पयल्या आमी नंदी बुडाना देवळान पाणी वयता पूण ते नंदी क्रॉस हे वयर वचना वयर पावना फाटी पूर बी जाल्लो तेन्ना असं कितें सेम प्रॉब्लेम अशेंच जालें 3-4 दीस कंटिन्यू पावस लागलो पूण असं बुडांक ना देवाची इतले सत्व सत्व पार्शावान आयज सोमार आनी हे हरिहरेश्वराचे देवूळ आमच्या पार्शा गांवांत आनी इतलो लोक येता वयता पळोवपाक जाल्यार हे देवूळ अशें म्हणजे अजून ताका एक नंदी जो आहा तो अजून बुडांक ना इतके आता उदक खसून येता हे वयले उदक येता डोंगराचे पार्शाचे आहेत का आणि भायले ना पार्शाचे पूण डोंगर जो भाग आहा न्हू तितले उदक येता दुसरे गांवचे दुसरे गांवचे येता पूण तुयेंतले मातशे देंवता तुयेसून अशें सावद्यासून मातशे येता आनी व्हय येता मातशे अदमास हे देवळा कितली वर्सां जाली हे अदमास हे जातले खूब वर्सां जाली 1-4 पिढये गेले पिढये गेले ह्या देवळाक आतां आमचे खूब पिढये गेले हो कार्यक्रम हे देवळान बी कसो कितें कार्यक्रम चालू आसा सोमारचे शिवरात्रेक जाता सोमारचे सोमारा मोठी शिवरात्री जाता आनी आतां खूपच फेमस जालें पयलीं इतलें नसलें आतां खूपच ताका डेव्हलपमेंट ल्हव रिपेरिंग कहें केलें आनी आतां लोक येवंक सुरू केले ल्हानपणा पडसून हांगासरूच जल्मल्या हांगासरूच आमचो सगळो वेव्हार धंदो हांगासर म्हणजे आमच्या वाड्या पेडण्या मालानूच आहा आनी आमी हांगासर येता वता सदांच आसता आनी हे हरिहरेश्वर प्रसन्न हे आमचे देवूळ आहा ते न्हंयच्या कांठार वसयल्ले आहा हाचे केन्नाच उदक कितलेंय येवं पूण ते महादेवाच्या देवळाच्या भितर वयता पूण तेजे वयर वचना लिंगाच्या वयर वचना पूण कितले आमी जाणा पूण तेजे वयर केन्ना वचोंक ना आनी ते हांगासर देवान तांकां आनी बरी केन्ना लुकसाण म्हटलेली जायना. प्रसाद पोलजी फॉर हेरल्ड टीव्ही. The Anganwadi workers protesting at Azad Maidan, Panjim stated that if their termination is not revoked, they will also stop drinking water. If their health deteriorates, then the government will be held responsible, they said. The women have demanded that the government revoke their termination without any conditions, along with the payments of their pending wages. The Anganwadi workers protesting at Azad Maidan, Panjim will also stop the consumption of water if their termination is not revoked by tonight. If their health is deteriorated, then the government will be held responsible, they said. A peon from the Anganwadi workers' office presented them with a draft for an apology letter with certain conditions. Watch. 30 तारखेर रातच्या 10:30 CM सरान हांगा पुलिसांक धाडून आमकां आपल्या बंगल्याचेर आपोवन व्हेल्ली आनी थंय ताणें सांगलेलें की आमकां अपॉलॉजी लेटर जें आसा तें सायन करा आनी मागीर तुमकां आपूण ऑर्डर दिता 4-5 दिसांनी. सो आमकां काल सांजच्या 6:45 आमच्या ऑफिसांतल्यान जे पिवन आसा ते ड्राफ्ट घेवन येयल्ले आसा आनी त्या ड्राफ्टाच्या बरोबर एक आमकां अंडरटेकींग आसा की अंडरटेकिंगान अशें म्हटलेलें आसा की तिणीन आमकां डायरेक्टरान on the charge of indiscipline, dereliction of duty after giving show cause notice to me. जी आमकां show cause notice अजून पर्यंत पावूंक ना. तेज्या उपरांत I advised by the director to challenge the termination before appropriate forum in case I am not satisfied by the order letter dated 7/4/22. Actually तिने हांगा 20 मेन्शन केला. In this context, I have to say that I have no intention to challenge the termination order. I apologize for participating in dharna at the residence
residence of Honorable Chief Minister. Further, I hereby undertake that henceforth I shall not indulge in any politically motivated agitations, morcha, nor I will provoke or disturb the services being implemented under various welfare program of Government of India and Government of Goa. I give this undertaking voluntarily. आमी पयलींच्यान सांगत आसा आमी सीएमाच्या बंगल्यार गेल्लीं तेन्ना 1,500 लोक आशिल्ले तेन्ना आमी हांगासर अपोलॉजायज करपाक रेडी ना. कित्याक रेडी ना? कारण आमी खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टी थ्रू स्ट्रायक करूं नाशिल्लो, ताका लागून आमी रेडी ना. दुसरें म्हटल्यार आमी आतां जे आमी रिवोकेशन मागता तें अनकंडिशनल रिवोकेशन आसा तें आमकां जाय. तें उदकूय बंद करतली आनी तेजे जे कॉन्सिक्वन्सीस कितें जातले पळय आमच्या हेल्थाचेर कोणाक कितें जालें जाल्यार तेजे रिस्पॉन्सिबल ज्यो कन्सर्न ऑथॉरिटीज आसात त्यो आसतल्यो आनी गव्हर्मेंट आसतलो. आमी ऑलरेडी दिला की तेंच्यांनी बरोवन दिवचें आनी ताका ऑलरेडी डायरेक्टर ऑफ वुमन एंड चायल्डाक ऑलरेडी फायलीर नोटूय धाडला. तेंच्यांनी बरोवन दिवचें. आमी खंयच्या स्ट्रायक्स आनी बाकी असले एंगेज जावचे ना. तांकां आमी परत घेता आनी हांव रिकॉर्डाचेर आमी परत तांकां घेता. ते तितूनय घातला आमी तांकां परत घेता म्हणून तेंच्यांनी आयजूच सायन मारून हे प्रपोजल तांकां दिल्यार 8 दीस जाले. तेंच्यांनी सायन मारून दिवचें. आयच्यान आपलो स्ट्रायक सोंपोवचो. Devendra Gamkar for Herald TV. Vasco locals have submitted a memorandum to the Vasco railway station's manager demanding special trains to Velankani so that Goans can attend the Velankani feast on September 8th. With the novena slated to begin on August 29th and feast on September 8th, locals have requested for 3 additional trains that will run on August 27th, September 2nd and 6th. Vasco locals have submitted a memorandum to the Vasco railway station's manager demanding special trains to Velankani. Locals have requested for 3 additional trains that will run on August 27th, September 2nd and September 6th. प्रॉब्लम जाता कितें ड्युरींग आमची वेलंकनी नोविना जाता तेन्ना एकूच ट्रेन मेळटा वचपाक आनी दिव जाल्यार लोकांक सारकी पावना. सो ताका लागून आयज दाजी सर आनी आमी सगळीं येवन स्टेशन मॅनेजराक एक मेमोरंडम दिला सो दॅट दे हॅव 3 ट्रेन्स ड्युरींग दॅट पिरियड. नोविनाचे टायमार 3 ट्रेन्स घालपाक सांगला. एक 27, 1 is on 2nd and 1 is on 6th. So people can avail of the facilities and go reach in time to Velankani for the novenas as well as for the feast. ही ट्रेन चालू आशिल्ली. कोविडाच्या काळान ती मदीं बंद जाली आनी आतां परते खंय तरी आतां परते फेस्त येता. सो गोंयकारांक असुविधा जावची न्ही आनी तांकां बरी सुविधा मेळून तांकां एडिशनल ट्रेन्स मेळच्यो हाच्या खातीर आमी एक रिप्रेजेंटेशन दिलां आनी रेल्वे ऑथॉरिटीजान सांगलां की तें जातलें म्हणून. आमी आनी एक सांगलां की ह्या जे पिलग्रिमेज वतात आतां सगळे पिलग्रिम्स वतात तांचे खातीर खंय तरी पिलोज आनी ब्लँकेट हाजी सुविधा करची म्हणून जी फाटीं बंद जाल्ली. कित्याक एसीन एकदां लोकांक कुडकुडो खाता आनी आमी पळयतात की खूब त्रास जाता तांकां म्हणजे कुडकुड्यान कोणाकूच रावपा जायना. सो तांकां एक पिलो एडिशनल पिलो आनी ब्लँकेट दिवची म्हणून मागणी केल्या आनी म्हाका खात्री आसा की रेल्वे ऑथॉरिटीज आमच्यो दोनूय मागण्यो हें करतले आनी गोंयकारांक थंय वचपाक सुविधा बरी जातली. Kiran Borkar for Herald TV. Heavy rains continued to pound the so-called smart city and various parts of the state on Tuesday. Various roads in Panjim were flooded, causing widespread inconvenience to vehicle users and whipping off the sheen of smart city. And the smart city, Panjim is supposed to be a smart city, but today this smart city is struggling to be smart because several places across the city, the capital city, are flooded. Waterlogging, gutters choked, water being stuck everywhere. At some places on 18 June Road, even at the main smart city roads, which are supposed to be smart, have been submerged. Today we are studying some of these roads where completely are blocked. There is proper waterlogging and the water is not flowing anywhere. In this entire story, now people have been raising questions, and these questions we will bring out here. Whether have the authorities actually planned with regards to a smart city? What have they done when it comes to preparedness for the monsoon? Why does Panjim get flooded within 2 hours of monsoon rain? Over last 72 hours of the heavy rainfall, there were several places in the capital city which turned over submerged, right from the inside 18 June Road to Kamrabad to Fontanes.
the main junction through the entire 18 June Road, then the Gandhi Road and Satmore Road. Team Herald visited several spots today, and you can see this on PIT how the streets were flooded right from Pato till Miramar Circle. The capital city of Panjim, which has been shortlisted for execution of the Smart City project, was anything but smart, since it continued to be flooded for large parts of the day on Monday and Tuesday. On Tuesday, areas of Pato, Danan Bandurkar Marg and other parts of the city were flooded due to heavy rains. Prasad Polji, Savun Gowde and Clinton D'Souza for Herald TV. Rain continued to batter other parts of Goa in a 2-day unceasing spell. In the south, Arle Raya Road was flooded, making it difficult for vehicle users to negotiate the sharp bends. The heavy rains also caused the main road from Margaon to Sawardian to be closed since the Gudi Paroda road was submerged underwater. Buses from Margaon to Sawardian were diverted via Shandor. जय श्रीराम गोसंवर्धन केंद्र वाळपय गोशाळेतर्फे आम्ही पयर माननीय डेप्युटी कलेक्टर सत्तरी हांकां लेटर केल्लें आसा जे डिजास्टर मॅनेजमेंटा संदर्भात जो फ्लड येता दर वर्सा आनी त्या खातीर आमच्या गोशाळेंत मोठ्या प्रमाणात पाणी येता सकयल जो व्हाळ आसा त्या व्हाळात अजून सिल्ट आसा आनी तो डिसील्ड करूंक ना गेली 5-6 वर्सां आमी लेखी स्वरुपात तांकां म्युनिसिपालिटीक कळयलें कावन्सिलरांक कळयल्लें आसा चीफ ऑफिसराक पूण अजूनय एक्शन जावंक ना आनी गेल्या वर्सा एक ट्रेजिडी जाली 23 जुलयाक जो व्हडलो पावस पडलो आनी त्या नंतर वयल्यान पाणी सोडलें आनी रातचे अचानक 3:30 वरांचेर खूब पाणी आयलें आनी त्या नंतर आमची गोरवां थंय मृत्युमुखी पडली. Rain also pounded various parts of Margaon town, inundating it in many places. Pedne too was affected by heavy rains. Water from the flyover made it dangerous for vehicle users to negotiate the service road. गेल्या वर्सा 70 तालुक्यात मोठ्या प्रमाणात पूर आयलो. त्याचबरोबर सन 2008 सालानय 70 तालुक्यात पूर आयल्लो. हो पूर येवपाक जायना जाल्यार काही गजाली ह्यो आमकां सगळ्यांक त्याचबरोबर सरकाराक करच्यो पडटल्यो. पहिली गजाल कितें करपाक जाय तर 70 तालुक्यांतल्यान म्हादय नदी ही व्हांवता. सो ही जी म्हादय नदी आहा ह्या म्हादय नदीन अनेक ठिकाणी गाळ साचलेले असतात. हे जे साचलेले गाळ आसात ते गाळ साफ करप गरजेचे आहा. त्याचबरोबर म्हादय नदीचेर जे बंधारे बांधलेले आहा ह्या बंधाऱ्यांकडे पावसाळ्यान खंयच कचरो जमा जावचो ना आणि ह्या बंधाऱ्यांक लागून पावसाळ्यान मोठ्या प्रमाणात पाणी फुगोवन ते दुसऱ्या कडेन वचचें ना यासाठी आमकां उपाययोजना करची पडटली. Meanwhile, Chief Minister Pramod Sawant said that he had instructed the collectors and deputy collectors to act wherever necessary. The disaster management team is in active mode, he said. कलेक्टर सगळे इंस्ट्रक्शन दिल्या सगळे मॉनिटर करता डिझास्टर मॅनेजमेंटची टीम दे आर इन एक्टिव्ह मोड. Inasio Narona, Aditya Bidre and Sagun Gowde for Herald TV. Heavy rains have led to the rise in water level in the area around Taliban. If there is more heavy rain in the days to come, the situation could be critical. Benauli MLA Venzi Viegas, along with officials of WRD and disaster management team, took a boat ride to gauge the water level. After the boat ride, they demanded that the western bypass be done on stilts. This was also seconded by the WRD officials.
Heavy rains have led to the rise in water level in the area around Taliban. If there is more heavy rain in the days to come, the situation could be critical. Benoli MLA Venzi Viegas and WRD and disaster management team took a boat ride to gauge the water level. After the boat ride, all demanded that the western bypass be done on stilts. आम्ही आज इन्स्पेक्शन केले डिझास्टर मॅनेजमेंट टीमा घेऊन की हे सिच्युएशन जे आज बाणाल्या जाला उदकाचो लेवल जो वाडला आणि तो उदकाचो लेवल वाडल कितलो वाडल तो चोवपाक आमी मुद्दम बोट घेवन आज ह्या उदकांत देंवले. आमचे बारार लोकल आहले, फायरा मनीस आहलो आणि WRD ऑफिशियल आहलो. म्हाका स्वता आज ताका खूद लागला हे सिच्युएशन केसते कित्याक तेम खूब वर्स काम केलो हांवें WRD आणि दे आर स्पेशलिस्ट. So म्हाका दिसता ही वील टेल हीज एक्सपिरियन्स बिसाइड्स वॉट वी आर ट्रायंग टू टेल. थोड्या भागात सगळं भरलेलो आहा ऑलमोस्ट आणि खूप भरपाचो आहा कित्याक आतां लोड आसतली आसतना 5 तारीख पावस आहा. सो हे उदक अजून तशेंच उरता. सो हे वयर पावना घराय आहा. सो ते इम्पॉर्टंट घरां लोक रावता प्रत्येक जाय जावपाक हें कितें हेजें सोल्युशन काडून MLA बाबा बारा आणि आमगे गव्हर्मेंट ऑफिसर वाला फायरा बारा चोन येयले आनी हांव उदकांत देंवलो. म्हाका कितलें उदक जालां. सो आम गव्हर्मेंटाक मागलोलें आमगे इसला भुरग्यांक आमगे बाणालेचो नायलेचो शेरावले लोकांक घेवन भुरग्यांक घेवन मागलोलें प्लीज आमकां स्टिली ब्रीच दियाय म्हणून. सो गव्हर्मेंटान आमगे आयकलो ना. पूण आज देवान दाखयलें बाणाल गांव उदकचो. सो हे देटायेचेर गव्हर्मेंटान आयकल्या पूण म्हूण हांव तेंकोडे मागता. म्हाका दिसना आमी गव्हर्मेंटाक कितें सांगपा जाय अशें म्हणून कितें सांगपा आहलो तें सगळें आमी डेटा बी सगळो दिलो आनीक गव्हर्मेंट इज स्टील इन द डिसायडींग मोड आय फील. आनी हें तर स्किल्सांचें तें कोण नाय हें जालें तें कांय न्हू. दीस इज ओनली द वॉट यू कॉल द स्टार्टर्स. द मेन कोर्स वील फॉलो इन द इयर्स टू कम and the government will be responsible for the destruction of the environment of life and property. Western bypass जेन्ना proposal move केल्लें तेजे फाटल्यान years ago कलेक्टरेट एक कमिशन बसयल्लें रिगार्डिंग सालसेताचे डिझास्टर मॅनेजमेंट प्लॅन करपाक आनी तितून ते डेप्युटी कलेक्टर संजीत रॉड्रिक्सान एक डिसिजन घेतलेलें की हिंगा वेस्टर्न बायपास रिथिंक करपा जाय इफ इट इज गोइंग टू बी थ्रू द वॉटर कॅचमेंट एरिया. बट I fail to see why the government as well as the disaster management team along with the NGT and the courts fail to understand that wetlands or the water catchment areas have to be protected. Aditya Bidre for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news alerts, please follow us on O Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.